प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 9:20 वोड 1-8 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 9:1-8. आनी आतां आमी पयलें देवाचे उतर आयकुया. ह्या पासत होळ्यार बसून ताणें पुलतोड मारली आनी तो खुद आपल्या नोकरांत आयलो. आनी तेन्नाच कांय जाणांनी अंथरुणार पडलेल्या एका आरकाराक जेजूशी हाडलो. ताचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हणले, धीर दवर पुता, तुजी पातकां तुका बक्षिल्या. हे आयकून थोडे शास्त्र्यांनी आपल्या भितर म्हणले, हो मनीस देव निंदा करता. ताची चिंता ओळखून जेजून म्हणले, तुमच्या मनांत वायट कित्याक चिंतात तुम्ही? तर ह्या दोनांतले खंयचे म्हणूक अदीक सोपे, तुजी पातकां तुका बक्षिल्या अशें म्हणू वो उठ आनी चलूंक लाग अशें म्हणू? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बक्षूची पदवी आसा म्हूण तुमकां कळोन येवचे खातीर. ताणें आरकाराक म्हणले, उठ, तुजें आंतरून उकोड आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. आनी हे पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्या देखून देवाक ताणी वाखाणलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान आमकां सांगता की कशे भाशेन जेजून एका आरकाराक बरो केलो. आनी भाव भयणीनो, जेजू ह्या आरकाराक बरो करचे पयली कितें घडटा? लोक ह्या आरकाराक नोयांतल्यान वो वयतान सोकला हाडटात, कित्याक लोक खूब चड आहा. आनी जेन्ना जेजू ह्या आरकाराक पळयता, तो आरकाराक म्हणटा, धीर धर म्हणटा पुता, तुजी पातकां तुका बुक्षिल्यान. भाव भयणीनो, जेजू ह्या आरकाराक बरो करचे पयली ताका म्हणटा, धीर धर पुता, तुजी पातकां तुका बक्षिल्यान. आनी भाव भयणीनो, आमी ह्या जेजूच्या उतरांचेर खरे भशेन नियाळ करीत जाल्यार आमची पातकां आमकां पेकोणी दिना. म्हणजे आमचे भितर पातकां आहा जाल्यार आमी ती पातकां देवाचें बोक्सणें मागूंक ना जाल्यार खरेपणी आमी त्या पातकांचेर आमी दूख भोगून आमी आमचें मन नितळ करूंक ना जाल्यार खरेपणी देवाचें बोक्सणें मागूंक ना जाल्यार भाव भयणीनो, आमी केन्नाच बरी भाशेन बरी जावची ना. आमच्या कुडीन पिडा रोग आसतलो. आमी खरेपणी जें जेजून आमकां बरें केलां तें आमकां केन्नाच फावो जावचें ना. म्हणटकच जेजू म्हणटा त्या आरकाराक, धीर दवर पुता, तुजी पातकां तुका बक्षिल्यान. म्हणटकच भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जी पातकां आमी केल्यान देवाचें बोक्सणें मागता आनी निचव करता की हीं पातकां आमी पोत्तून करचीं ना. कितलो लोक पातकान बुडला, आजून पासून ती म्हणटा आपूण क्रिस्तांव, पूण आमी ह्या संवसाराच्या लोकां भाशेन आमी जियेता आनी आमी सजमता की देवाचें उतर आनी देवाचे कडेन मागणें करून आमकां कितें बरें मेळटलें. भाव भयणीनो, देवान आमकां सगळें तयार केलां. जेजू ह्या संवसारान येवन आमचो पिडा रोग उबारला. सगळें जें आमकां बरें फावो जावंक जाय तें देवान आमकां दिलां, पूण भाव भयणीनो तें आमकां फावो जावंक जाय जाल्यार आमी देवाचें बोक्सणें मागपाक, आमी दुसऱ्यांक बोक्सुपाक, आमी हीं सगळीं पातकां जीं आमी कोत्ता तीं आमी बंद करून एक पवित्र एक बरें जिवीत जियोवपाक एकदम गरजेचें. तेजे फुडें कितें घडटा भाव भयणीनो? थंयचो दोम शास्त्री शास्त्रा लोक आल्लो आनी ते आतां म्हणूंक लागले, हो मनीस देव विंदा करता. जेन्ना जेजू त्या मनशाक म्हणलें, तुजी पातकां तुका बक्षिलीन, भाव भयणीनो, ते दोम शास्त्री आनी जे दुसरे लोक आहले ते जेजूक म्हणटा, हो मनीस देव निंदा करता. भाव भयणीनो, ते नको आसले की जेजू देवाचो पूत आसलो म्हणून. आनी जेजू कितल्यो मिलाग्री करतालो, कितलीं अजाबां करतालो, आनी तो फकत उतरांनी उलयनालो, तुजी पातकां बक्षिलां. फुडें कितें करता जेजू? तो म्हणटा, खिंचें सोंपें, ह्या मनशाक
उट आणि वचपाक सोपे हो ताका बिश्टें म्हणपाक तुजी पातकां बक्षिल्लीं, पूण तुका तुमकां दाखोवपाक की म्हाका अधिकार हा दुसऱ्यांची पातकां बोगसुपाक, तो त्या त्या आरकाराक म्हणटा उट आणि घरा वच. आणि त्यांच्या फुडें सोबे माजा तो उठ्ठा आणि घरा वेता. भाव भयणीनो, देवाच्या पुताक जेजूक दाखोवपाक की ताका पदवी हा पातकां बोगसुपाक, ताणें ताका ही मिलाप करची पडली, ताका ह्या लोकांक दाखोवचें पडलें की खरेपणी ताका पदवी हा पातकां बोगसुपाक. आयज भाव भयणीनो आमी आमीच चिंतुया. आमी म्हणटा आमी दुसऱ्यांची पातकां बोगशिता, आमी ताका आमी म्हणटा चल तुजी पातकां बोगशिलीं, पूण आमी ज्या भाशेन जेजून दाखयलें आनी ताणें मिलाप केली, दुसऱ्यांक बरी केली, भावार्था वरवीं ती आमी करता काय? आमी म्हणटा आमकां भावार्था भावार्था जाल्यार आमी पयलीं जें आमकां दिसता तें दाखोवपाक एकदम गरजेचें. बिश्टें उतरां म्हणलीं आनी म्हणलें आमी कोणाची पातकां बोगशिलीं, हें जायना भाव भयणीनो. कितले फाटी आमी सजमता की आमी दुसऱ्यांक आमी उतरांनी म्हणटा तुजी पातकां बोगशिलीं, पूण जेजून आमकां सांगलां की जो कोण ताजेर भावार्थ दवरता जीं कामां ताणें केल्लीं तीं आमी करूंक शकता. जेन्ना आमचे कडेन भावार्था, म्हणटकच आमकां भावार्था फकत दुसऱ्यांची पातकां बोगसुपाक आनी आमकां भावार्था दुसऱ्यांक बरी करपाक जेजूच्या नांवान. भाव भयणीनो आयज तर आमी आमकांच फटोवपाक बंद करया. आमी आयज आयज इग्रज मात आपणा लोकांक लोकांक फटयता, आमीच फटोवता. आनी भाव भयणीनो आमकां तो भावार्था म्हणून आमी बिश्टें देवस्पण बिश्टें आमी धन करता, पूण खरेपणी जेजूचेर भावार्थ दवरिना. आयज आमची चोत्राय जेजूचेर दवरया, ताच्या उतराचेर दवरया. त्या उतरान आमी रिगून रावन त्या उतरा प्रमाणे चलोंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक आयज तान आमी सुरवात करुया. आनी त्या उपरांत जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बोगशिता, दुसऱ्यांक आमी म्हणटा चल तुजी पातकां बोगशिल्यान हांव तुका बोगशिता, तेन्ना खरेपणी ते आमी भावार्थान म्हणला म्हणून तांची पातकां बोगशितलीं. देव बोगशितलो कित्याक आमी आतां त्या भावार्थान दुसऱ्यांची पातकां बोगसून आमी आमी आतां भावार्थान फुडें सरता. ना तर भाव भयणीनो आमीच आमकांच फटयता आनी दुसऱ्यांक फटयता. तें हें सगळें फटींग पण बंद करून आयज आमी जेजूच्या राजान भावार्थान चलपाक आयज थाराव घेवया आनी एक जैतिवन जिवीत जिवंक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक. आमच्या सर्वणारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.